नमस्कारू विश्व कोंकणी वाहिनींतू आजी अनेक अदम्य चेतनामळग कार्यक्रमाक आम्ही तुमगेल मुखार आसाची आयचे संदर्शनाक आमगेलोट आस एक सानु 11 वर्ष प्रायेचो चेडू केवल 11 वर्ष प्राय जलार तागेले साधना श्रद्धा आणि संगीताची प्रीती आमकां सगळ्यांक एक नमूना प्रेरण जावन आसा तोची आनी कोणी न्हय आमगेल मंगळूरचो सान एक तबला वादकू आनी गायकू वय कुळूर साहस नायक 1.5-2 वर्ष म्हणटनाची ताणे प्लास्टिका डब्ब्यारी तबल मारची ताळ वाजूच संगीतांतू असल एक नमन्या आसक्ती दाखयलेल्यान हागेल प्रतिभा आजी ताळ तबला दरबुका हार्मोनियम असल पुराय वाजूच्यांतू मस्त एक नमन्याचे बुदन जावन आसा आनी तशीची भजन म्हणच्यांतूय तागेले नाव ताणें गुर्तसून घेतिल्लें आसा एक महान कलाविदाले पयणांतू ते सान हेज्यान सूर जाता आरंभ जाता जाल्यार ते हेज्यांतू भविष्याचे साधनेचे ताळ निप्पोन आसता तसले एक भरवसेंतू आजी वो आमगेले तबला वादकू साधकू म्हण म्हणत साहस आज आमगेलोट आसा प्रस्तुत 7th क्लासांतू शिकता आसा देवस्थानांतू भजना सेवा दवरनो विविध वेदिकेंतू तागेल भजन आनी तबलांनी जनाल मोगू प्रीती सकಡೆ प्राप्ती कोन घेतिल्लो आसा आजी तागेल भविष्याचे उत्तम संगीतयानाचे काणी आमी ऐकुया आता साहस आलोटू ताका प्रति एक हेज्जेंतू प्रोत्साह प्रेरणा आनी बेंबल जावन आशिल्ले तागेल अम्मा लक्ष्मी सुधीर नायक आज आमगेलोट आसा म्हण सांगूक संतोष जाता आसा संगीत लय परिश्रम आनी कुटुंबाचे बेंबल हेच हांगेल पयानाचे विषय आत्त आमी आमगेल भासांतू ऐकुया सुरवेक साहस सान चेडू हाकाय आमगेल वाहिनींतू स्वागत करया साहस आलवटूची तागेल अम्माके आमगेल वाहिनींतू स्वागत करया साहस नमस्कार चेडा नमस्कार येस नमस्कार लक्ष्मी भारी खुश जाली तुमकां हांगा पळोवन सुरवेक हांव साहस आनी गीता तुका कशी दिसली हांगा येतना हंग येतानाची चंद आशिल्ला भायरी एंट्रन्स तुची लायक एक पॅलेस आयलेल म्हणके या जाल्ला मागीर भितर येवन तरी हांगा तुमगेल म्युझियम आस म्हूण कळ्ळें आमकां म्हाका तेजें नांव अशी एकड तेकड वतना ते एक ओल्ड पियानो मेळ्ळा म्युझियमांतू ओके त्या वाजयतना म्हाका एक खुशी जाल्ला ओल्ड पियानो वाजयचा मेळ्ळें ना म्हणून हांव त्या व्हिडिओन पुरे पळयत आशिल्लें ओल्ड पियानो पुरे आशिल्लें म्हणून म्हाका वाजयका म्हूण आशिल्लें आज जालें व्हेरी गुड खुशी जाली ना ते पियानो साऊंड करता म्हण आयकून त्या म्हळ्यार म्युझिक तुका म्युझिका इंटरेस्ट आस न्हय सो तुका ते अट्रॅक्ट जालें भारी आशा आशिल्लें चल पियानो पुरे मेळ्ळा एक वाजयका खुशी जाली म्हाकाय खुशी जाली येतेना आत्ता तुगेले परिचय दिताची म्हाका तुगेला मस्त वेग उलोवचें आसा सो सुरवे तुगेले परिचय दितवे मिगेल नाव साहस नायक हांव 7th स्टँडर्ड शिकचे हांव केनरा हायस्कूल CBSE डोंगरकेरेंतू थंय शिकचे मिगेल अन्नाल नाव मिगेल अज्जो रामचंद्र नायक पाणे मंगळूरचो आणि मिगेल अजिल नाव सहना नायक ती मंजेश्वराची आणि मिगेल अम्माले अन्नाल नाव मिगेल अज्जुतो नित्यानंद पै कोची सुकुनु आणि मिगेल अज्जिल नाव उषा पै ती तलशेरी सुकुनु आणि मिगेल अन्नाल नाव कुळूर सुधीर नायक आणि मिगेल अम्माल नाव लक्ष्मी नायक आणि मिगेल 2 जण बहिणी आसा ट्विन्स तांगेल नाव स्मिती आणि स्तुती नायक म्हणून चंद नाव कसं स्मिती आणि स्तुती नायक स्मिती आणि स्तुती भारी चंद आणि तू साहस व्हेरी गुड आता साहस
तुका बहीण आसाची म्हण सांगल्या तू 2 जण तांणी घरकडे कसं कशें आसा तुका लागीं चंदायर आसा की लढाई करता की लढाई म्हळ्यारी हा. असं म्हळ्यारी हा. हांव कशें लायक कल्लारी हा. लढाई करतात त्यामुळे हा. अशी नाही, तुका खेळताना तबला पुरे पुरा वाजितना हांव तबला पुरे वाजितना एकाक पाटी येवन अशी डिस्टर्ब केल्यार म्हणजे खेळ करताची ऑड असं सांगना न्हू वय वय तांणी मागीर शिकची खातीर ताका इंटरेस्ट आसता आत्ता हांव तुका नेमकूच कसा मारी स्कूला सुकून आयले कुर्ले घरा आयले कुर्ले तू तबला वाजूचकी कसं करचे सुरवेक हांव स्कुला सुकून येयले कुटल्या फर्स्ट हांव जेवण करचें कित्याक म्हळ्यार हांव स्कुला सुकून येतना 2:15 जाता एक जेवण करचें जेवणा वेळो वय मागीर जेवण जाता ಸ್ವಲ್ಪ मिगेल फ्रेंड्स आसात मिगेल नेबर्स तांगेल ಸ್ವಲ್ಪ 1 घंटा अर्ध घंटा खेळू वता गुड मागीर येवन मागीर शिकता 1-2 घंटा मागीर राती ಸ್ವಲ್ಪ तबी प्रॅक्टिस करता हो वंडरफुल वंडरफुल व्हेरी नाईस तबला प्रॅक्टिस करता न्हय आतां तुगेल तबलाक उल्लोच्या जास्त आशिल जाल्यार ते तुगेल विशय कसं सांगच्या पुरो मिगेल तबलाक उल्लोच्या जास्त आशिल जाल्यार तबला सांगता आशिल्ल्या आम्ही दोघं एक टीम बेस्ट फ्रेंड्स ग्रेट आणि म्हाका तुगेल्या जीवनान तू वाजून वाचका केन्ना पळयल्यार ग्रेट आम्ही दोघं एक लायक फ्रेंड्स बेस्ट फ्रेंड्स म्हणून सांगता येस येस खंडीत इता म्हळ्यार तू तागेल फ्रेंड जावनू असं वय. केन्नाय तो म्हाका केन्नाय खंयचे प्रोग्राम पुरयला ताणें म्हाका हेल्प करचें तबलो अच्छा अच्छा हा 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 ताणें म्हाका व्हेरी नाईस खुशी जाली येता आतां लक्ष्मी आमगेल सान आसतना कसं नमुन्याचेर जेवण आशिल्लो पुरे अम्मान सांगची तेंची बुधवंत मिगेल चेडू म्हणून जाल्यार हांव तशें न्हय म्हळ्यार बुधवंत आशिल्लो तो म्हळ्यार तबलो पळयल्यार कुठले ताका कसं की अट्रॅक्ट जाता आशिल्लें वचून साधारण कितले वर्स प्रायरी तेंची 1-1.5 वर्स म्हणटनाची म्हळ्यार मिगेल अन्ना लोटवचे आशिल्ले ताणें मंदिराक आमगेल घरा लागीं आसता वीर व्यंकटेश भजन मंदिर म्हणून थंय वचून अन्नाल पय्यार बसून पळोवचें तेंची इंट्रस्ट ताका त्या पळोवचें वाजूचें जाल्यार एक तुका केन्ना कळ्ळें ताका तांचो इंट्रस्ट आसा म्हणून खंयची प्रायर तागेलें कशी कळ्ळें तबलांत इंट्रस्ट आसा म्हणून त्या वाजितान म्हळ्यार चेंडे वाजीत आशिल्लो घरा येवन दोन्ही हातान 2 चेंडे वाजूचे ते बीट्स आमकां करेक्ट कळत आशिल्ले आमी ते व्हिडिओ अपलोड केलेले आसा सान आसतना 1.5 वर्सां डब्बो वाजूचे आशिल्ले ताजे फुड्यान ते बीट्स समा आयकताना आमकां कशें की एक नमुने कळत आशिल्ले चेडाक आमचो इंट्रस्ट दिसता म्हणून तशी व्हेरी नाईस ते सगळ्यांक येना ते ज्ञान आसपळे ते एक पिक करचे वग्गी जावन न्हय वा लायक आतां प्लास्टीक तबला वाजीत आशिल्लो मागीर तुका तशीची एक गिफ्ट जावन मेळ्ळें म्हण आयकलेलें आसा तबला ते केदन मेळ्ळें आनी तुका तें मेळ्ळें कुठल्या मनान तूं कसं म्हण दिसलें म्हाका सान आसतना एक 2-4-5 वर्स आसतना 2 वर्स आसतना 2 वर्स आसतना चवले जाल्यार मिगेला हो चवलाक गिफ्ट जावन तबला वाव ग्रेट त्या गिफ्ट दिलेल्या मिगेला अन्नाल मामू म्हाका अज्जा ताण म्हाका दिलेला अज्जान म्हाका दिलेलो तबलो म्हळ्यार मिगेल चवलो केस पुरे कट्टकून जावन मागीर नावन पुरे येवन म्हाका ಸ್ವಲ್ಪ नीद येता आशिल्ला मागीर हांव हर्ट करता आशिल्लें बसूक आम्हाला आनी अन्नाला मध्ये ताकाची मागीर न्हीद येता आशिल्ली तेदाची सरप्राईज जावन एक तबला बॅग हाडून दवरले मिगेल दोळ्या तेन्ना म्हाका पुरे न्हीद गेल्या मागीर खुशीन त्या ओपन कोन्न तावळी बसलो तेन्ना तूं तबलो पळयलें की फर्स्ट व्हेरी गुड व्हेरी नाईस आतां तुका कसं म्हण मना आयल्या उडगास की कसं पण उडगास असं म्हाका तबलो पळयले उडगास तबलो पळयले उडगास असं आनी आतां तू प्लास्टिका बकट सुकून बद तबलार मारू सुरू केलें न्हय व्हेरी नाईस गुड आतां भजन आनी देवळाक पुरा तो वत्त आसता न्हय देवस्थानाक पुरा म्हणूक ह्या परंपराचे वळख कोण दिवच्याक तांतू तुमगेल कसं पात्र आसा ताका कशी तेंत येवचें जालें ताका म्हळ्यार सपोर्ट पुरे भाग कितले सांत होय मिगेल अन्नाल्याची कशें म्हणचे सपोर्ट ताका सान आसतना दुखून अन्नान ओन ते अभ्यास जालो ताका ते म्हळ्यार आमी वचूनक म्हळ्यार ताका रडण येता ते रोडू बसता ते दुसू आतां कोणाले घरकड भजन मंडलील भजन मिगेला न्हू मंडळीन तशी
तशी ताका वचून वचून अज्जालोट वचून तो अभ्यास जावन गेलो तशी एक दीस चुकल्यारी तेंची मागीर म्हाका वर वर न्ही म्हणून व्हेरी गुड मागीर आजोय तशीची मागशीची हांव एक दीस आजी एक लास्ट आजी हांव व्हरता तूं भाय शिकय म्हणून तशी तितलो मटाचे ताका ओर म्हूण आज्याक मस्त मना तशी तू कुडगासस की अजाल पायार बैसून वय वय त्या प्रति शेनवार आमगेल घरा लागी वीर व्यंकटेश भजन मंदिर आशिल्ला थंय भजन जाता आशिल्ला प्रति शेनवारा तेदन मिगेल अज्जो आनी मामा वता आशिल्ली थंय भजन करूंक मिगेल अज्जो तबलोनांतलो हार्मोनी बेसता आशिल्लो मागीर मिगेल मामा भजन म्हणटा आशिल्ली तेदनाची एक दीस मिगेल अज्जान मिगेल अम्माला निमगला अक्क एक कोरेत्वा म्हणून तेदन म्हाका वेल्ला अज्जान आनी मम्मान कोण थंय वरतना अज्ज तबलो घेवन बसलो अज्जाल पयारीची आवय बसलो मागीर अज्ज वजिता वजिता म्हाका एक वज्जी म्हणून मन दिसलें ताका आवय एका पटी अशी अशी हात द्रवडता आशिल्लो तातूंत म्हाका इंट्रस्ट येलो मिगेल अज्जान म्हाका मस्त सपोर्ट केला ते पुरे भजने व्हरता व्हेरी गुड तू इंटरेस्ट घेऊन वता तशीची तू पश्चिम जागराक वतस म्हणून ऐकल्या हांव सकाळी उठा न्हू न्हय तू कशी तुका ते प्रेरण कसं तुका ते वचाक मिगेल प्रेरणा अज्जोची आज्जोची म्हळ्यार अज्जो सकाळी चोरडून दोन आसताची वय न्हय तू उठा न्हू बसत की आम्मान जागो का की तुका म्हळ्यार फुडें ती सुरत ती अज्ज सांगता उगी निद्रा मागीर सकाळी उगी उठे येता 5 घंटा म्हूण ताका न्हिदता हो मागीर सकाळी 5 घंटा म्हळ्यार ताजे फुडेंची म्हाका भंय जाता अज्ज म्हाका सोंड चाबका लागला म्हूण ताकाची आम्हाला टाइम निघूची गाडी एक पण उठान मागीर 5 घंटा उठत तशी काय अलशाय करना व्हेरी गुड एक अपड भितर जाल्ले टाइम म्हूण भितर उठान बसता म्हाका भजनेचे त्या वर्ड आयकतना म्हाका हें येता आशिल्लें इंट्रस्ट येता आशिल्लें म्हळ्यार तबलो मेळटलो म्हणून आशेन वच्चे ते मस्त जन ओट्टू जान आसताची पळयताची साहस इलो म्हळ्यार सगळ्यांक खुशीची न्हय चेरडू इत्ते येनी म्हणून निमगिताची बाप इत्ते येनी आजी म्हणून तशी निमगिल्यार मस्त मनशाची तुका कशी दिसता आशिल्ली तान तशी देवस्थानांनी वतना सकाळी उठयता न्हिदो पापो म्हण मन आयला की कितें न्हय हय मक्कानी केळसाय चेडी आशिल्ली ताका जागो कना म्हण जाल्यार तागेल कुश पळयतना म्हाकाय उठान वता म्हळ्यार ताका रेडी कोरका पेटोवका स्कूल आनी तेन्ना स्कूल आसतना कसं जेत म्हळ्यार 8 घंटाक स्टार्ट तवळी 7:30 पुरे थंय पावका म्हळ्यार खाण आनी जावका तशी त्या ಸ್ವಲ್ಪ मिस जाता आशिल्ला मागीर रज आसतना आतां जाल्यार खंयचेय दीस चुकयना ती वता तशी म्हळ्यार त्या 1 म्हयनो तशी असं लायक विषय लायक आता हे तबला मागीर आज्याल पायार बसून शिकलो पळयले ताजे नंतर कोणा लागीं शिकवण घेतले गुरु कोण आशिल्ले मिगेल गुरु विद्वान उपेंद्र मल्ल्या आता तांगेला शिकवत कितली वर्ष जाली आता सुरू करून आता एक जाले 4 वर्ष 7 वर्सारी शिकूक स्टार्ट केलेले म्हळ्यार ते बॉट समाज हांव म्हूण सांगू न्हू जे मस्कुलाराक बल येवका मसल्साक स्ट्रेंथ येवका म्हणून हय आता तो एग्जाम आनी म्हूण दिवचास की पळय एग्जाम आता आस म्हाका पळय ह्या वर्स कोरया ह्या वर्स तू खंयची एग्जामा दिता ज्युनियर की ज्युनियर फर्स्ट व्हेरी नायस कशी म्हण दिसता एग्जाम दिवची म्हळ्यार भंय दिसता की भंय जाता एक्साइटमेंट जाता एक्साइटमेंट वाव व्हेरी गुड काय भिवू नाका तू फर्स्ट क्लास वाजिता आता आमी तुगेले ते तबला ऐकुया हांवें वाजूचे
भारी लागजेला साहस. आत म्हाका एक क्वेश्चन येता मनांत, तुका साहस म्हण नांव दवरूक कोणाले हे प्रेरणा आनी कशी दयले सांग तुवें लक्ष्मी. आमी मस्त नाव साहस पडयलें, म्हळ्यार वय. धैर्य वय, धैर्य म्हण. वय. तागेले अन्नाक तेंची नाव जेवका म्हूण हटा बशिलो म्हणल्यार साहस म्हळ्यार एक युनीक नाव येयजेल्लें आनी वय. ताजे वयरी धैर्य म्हूण जेल्लें म्हणून मिनिंगफुल तशी वय तशी तेंची नाव जेवका म्हूण सांगून तागेले अन्नान तशें जावन तो धैर्यारी अत्ते तबलो मारतना एक कॉन्फिडेंटली वाजिता खुशी जाली माहिती आतां शिकवण स्कुलाचे ते पुरे कशी मॅनेज करता. स्कुला वतना पुरे तबला शिकोवका, स्कुला वचुका, स्कुला परीक्षा तेतून पुरे तू कशी मॅनेज करता सांग तुवें. त्या मॅनेज म्हणना म्हळ्यार एक एक पाटी म्हळ्यार 2 घंटा शिकता, मागीर तबलो प्रॅक्टिस करता, मागीर देवस्थाना भजन असल्यार देवस्थाना वता तशी. ताका एक मॅनेज टाइम म्हणना. टाइम म्हणना म्हणजे स्कुलाच वाजूच्या तुका टाइम मेळतोय. वय त्या मेळटा तांची देवस्थाना वचूका जाल्यार फर्स्ट शिकवण कंप्लीट करचें शिकवण मागीर कंप्लीट पेटोवचें होमवर्क असं कडे कोण दवर न्हू मागीर मागीर वच्चे वच्चे. वच्चे नवा. ओके गुड. स्कुलान तू तुगेले फ्रेंड्स पुरो कोण आसा तुगेलो तबला शिकतल कोणी आसा की. तबलाच म्हळ्यार मिगेला खंय व्हड क्लासाची आसाची चेडूं तांणी मिगेला अण्णशी आसाची. वय वय आसा व्हेरी नायस गुड गुड. तुगेले फ्रेंड्स तुका तबला तू क्लासान तू अजवेरी टेबलार डेस्कार पुराय टका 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 परत मारता आसता की तू टेबलार पुराय. हांव घरान तू एक पाटी टीव्ही पळोवचे बसताना म्हाका त्या मनशी जाता वाजया म्हणून ताका अशी वाजूच पायार नातल्यार सोफार नातल्यार. स्कुलान तुवें तशीच एक पाटी कोणी कसले म्हणटा की ना ना ना. ओके नायस नायस. घरान तू कशी आशिल्ली चेडूं सांदोन. सांदोन म्हळ्यार बुदवंत आशिल्लो पुरे अम्मानी सांगची तेंची बुदवंत म्हणून जाल्यार कसले बात दिनाशिल्लो पोकरी म्हळ्यार ते एक नाशिल्ली लुटी नाशिल्ली आनी चंद कोण पळयत आशिल्लो तबलो जाल्यार तशीची वाजूच मात ताणें एकड तणचे त्या तणचे तशी अपासन कोण तांकून दवरचे. वय ते पुरे आशिल्ले. आतां एक टॉयस केळका जाल्यार समेत ते मागीर तो अरेंज कोण दवरता आशिल्लो. व्हेरी गुड. असं पळयला हांवें येता न्ही तोच तबलो घेवन ताणें ओपन करून चंद करून हाजेर दवरलेले आसा. व्हेरी गुड. ते हॅबीट लायक येता. आतां तुगेला विंगड कसो निमुचा हांव आतां तुगेले तबला करचे व्हिडिओ पुरो शेअर केलेले आसा मस्त पटी हांवें एक पळयला. तुका ते शेअर करतना कशी म्हण दिसता. म्हाका म्हळ्यार मिगेल अम्माक मस्त जन व्हिडिओ पुरे पेटयत आशिल्ली हांगा वाजीत म्हळ्यार देवस्थाना वय देवस्थानांतल्यान आमगेला वीर व्यंकटेश भजन मंडळी मस्त कडेन वताची तांगेला उठी एक पाटी हांवें वता आशिल्लो. तांची मिगेल अम्माक थंय कोण आसा तांची व्हिडिओ कोण मिगेल अम्मा पेटयत आशिल्ली हो पळय कितलो लायक वाजिता सांग म्हूण. वय अम्मा गोतस साहसाला अम्मा म्हूण नवे. येस व्हेरी नायस. एक एक पाटी फेसबुकान थंय मेळटा आशिल्लें की मम्मान शेअर करचें पुरे तशें. तुका कशें दिसता लक्ष्मी ताणें तबला वाजितना तुगेले मनान तू ताका जनान प्रशंसा करताची जनान मस्त ताका प्राइज मेळ्ळा दिसता ना कॉम्पिटिशनांत न्ही. वय राग तरंगांत मेळ्ळा बालप्रतिभे वाव तातूंत सेकंड मेडल डिस्ट्रिक्ट कंग्रॅच्युलेशन्स. तशी मागीर मस्त हॉनरिंग जालेलें आसा. ऑनरिंग जाला उडगा आसास की चेडा तुका. वय एक लायक मुमेंट त्या ल्हान आसतना वीर व्यंकटेश भजन मंडळीला अमित माय म्हणून आसा अमिता पंडित माय तांगे ते आशिल्लें आमगेले भजन वीर व्यंकटेश भजन मंडळी. तातूंत अज्जान म्हाका व्हेल्लें तांगेले घरा वय भजन म्हणूंक तांकां मिगेल ताळू कसो की हांव इतले लायक ताळ वाजिता म्हणून तांकां हें जालें खुशी जाली. ताका मागीर भजन जतरी तांणी पुरे जाणां प्रसाद पुरे दिला मागीर म्हाका एक पुरे जाणां मध्ये बेसोन एक लायक सन्मान केला तांणी. गुड गुड. आतां तांणी नाची जाल्यार तांगेला आशीर्वाद आसा. खुशीन तुका एक 3.5 वर्स आसतना येस येस उडगा आसास तुका न्हू. आतां तुका ह्या तबला निमित्त तू क्लासाक वता आसा लायकून विंगड कोणचे तबला आर्टिस्टांक कलाविदांक मेळ्ळल चान्सेस की मेळ्ळा की. वय मेळ्ळा फर्स्ट मेळ्ळलो नागेश अडगांवकर म्हणून नागेंद्र माम म्हणून आसा तांगे थंय तो येयलो ताका आमी चमकलेली ताका मेळच्याक पुनाच नागेश अडगांवकर तांणी म्हळ्यार नॅशनल अवॉर्ड विनर तांणी म्हळ्यार व्यंकटरमण देवस्थाना डे 3 13 तातूंत भजन सुद्दां
येलेले त्यांनी भजन म्हणूक ಕೊಡಿಯಾಳಂತು ಮಂಗಳೂರ कोडेला हंगस हा. तेदन आवय आशिल्ली त्या भजन सुद्धा मिगेल अज्जाल उठू हा. तेदन त्यांनी येऊन भजन म्हणत आशिल्ली तांगेल मागशीची ताळ घेऊन वजीत आशिल्लो ವಾವ್ त्यांनी म्हाका अप्पेल आणि तांगेला हाता लागीर येऊन रबेल म्हाका यो तू ಹೆದ್ರಾರ ಬೈಲ मागीर तांगेल भजन जावते तांगेल लागी आशिल्ले थंय क्षण लायक एक वय. क्षण पळय तुका तबला बत आशिल्ला ना चांग चांग कलाविदांपुरा मेळोक तुका लायक अवकाश मागीर म्हाका महालक्ष्मी शणै अक्का हो सिंगर वय हा. वय, हा तांकांय म्हणला हांव हम्म. त्यावेळी नागेंद्र मामा घरा त्यांनी येलेली हम्म. तेदन म्हाका एक मेळचे अवकाश येयलो कसं म्हणाली त्यांनी एक भजन म्हणलें तांगेला या फेमस ते भजन नारी नयनाच्या हो वय वय त्या म्हणून ऐकून त्यांनी लागी बसली तागेला हम्म. वाजवूक सांगा तांगेल त्या भजन एक हांव तबलो वाजिला त्यांनी लायक जाला म्हणला हो तांगेले एक आशीर्वाद लायक अवकाश तुका व्हेरी गुड मागीर हांव म्हणलेलो अजित कडकडे सांगा तांकां त्यांनी बेस्ट नागेंद्र सिंगर वय. त्यांनी नागेंद्र मामा ते येलेली तांकांय मेळचे एक चान्स मेळ्ळो म्हाका व्हेरी गुड तांगेल इद्राकय हांव आनी मिगेल भयण्यो दोग जण हांव तबलो आनी तांगेला लायक त्या फेमस पद नारायणी नमस्तुते त्यांनी म्हणलेले पद त्यांनी म्हणलेले पद तांकां ते त्यांनी तू ऐकून हांव कशी तबलो वाजिला मिगेल भयण्यान म्हणला हो आनी तांगेला एक लायक आशीर्वाद मेळ्ळा म्हाका व्हेरी गुड तू कसं शिकलो तांकां पुरा मेळणो तांकां पुरे मेळ्ळो म्हळ्यार लायक जालो एक्साइटमेंट जालो आनी तांगेला नॉलेज पुरे म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ तांणी म्हाका नॉलेज दिला अशी जावका तशी जावका पुरे हो ग्रेट टिप्स टिप्स आणि तू काय तशी तांगेला म्हणजे एक लायक वय. नाव घेऊ का म्हणून मना आयला नाही व्हय? वय मागीर ह्यो मेळ्ळलो भाग्यश्री देशपांडे आ. तर तांकांय मेळ्ळा त्यांनी म्हाका एक लायक आशीर्वाद दिला त्यांनी म्हणला म्हाका भयण्यांक लायक जावका तुमी आनी हें करपा प्रॅक्टीस करता म्हणून मागीर ह्या पुरे सपोर्ट नागेंद्र मामा आनी नम्रता माई हा त्यांनी कोण आहे नम्रत नागेंद्र मामा नागेंद्र बाय, मामानी बाय. माय ताने म्हणता ना बा, त्यांनी जाय. आर्टिस्टां पुरय त्यांनी वेलकम करचे तांगेले घर कडे तशी तांगेल सपोर्ट आनी म्हाका इतला तांकां चेडू कलाविदांक म्हळ्यार मेळ्ळा. अशा आर्टिस्ट म्हळ्यार बारी मोग तशी त्यांनी कोणा आयल्यार आमकां अपयताची ते एक मस्त सपोर्ट तांगेले लायक चान्स मेळ्ळो म्हाका तांकां पुरे मेळ्ळो म्हाका खुशी आशिल्ली तांकां मेळ्ळो का म्हणून म्हाका ऐकून गोत आशिल्लें तांगेल वय तांगेलें नांव ऐकून गत आशिल्लें जाल्यार तांकां मेळ्ळो का म्हणून आशिल्लें ताका मेळ्ळो व्हेरी एक चान्स मेळ्ळो थँक्स टू नागेन माम नो वय ग्रेटफुल तांणी तशें आपयला तांगेल सपोर्ट आनी म्हाका इतले जाणां मेळ्ळो तुगेलो तू ते टॅलेंट आस ते प्रतिभा आस ते प्रतिभाचे दायर वयर येवका म्हूण सांगू न्हू अशी तुका व्हड मनशाक कलाकारांक मेळ्ळा रे तुका ते लायक विशय तो तांणी म्हाका सांगला तू आनी काही लायक जावका आनी ಒಳ್ಳೆ ಜೊತೆ लायक अजेर पावका म्हणून ग्रेट ग्रेट खंडीत पावता चोडा तुगेला हाता चळक पळयतना हातान वाजूचे म्हाका भारी खुश जाले इते व्हेरी नायस आनी हागेले साधना पळयतना लक्ष्मी तुका केन्ना एक आनंद बाष्प येयलस की फर्स्ट टियर्स ऑफ जॉय वय त्यांची 3.5 वर्सारीची त्या अशोक पंडित मामू त्यांनी केंद्र हायस्कूल मास्टर जावन आसाची मास्टर जावन आशिल्ली आतां रिटायर जाल्ली तांगेल्या बायल अमिता पंडित माई त्यांनी ते फर्स्ट ताका त्या पुलांनी घाल पाप मध्ये बसून ते सन्मान करयलेले पुरे जनाले एद्राक त्या पळयल कुठले इतले सांचेरडाक तांणी हें केलें ना आयडेंटिफाय केलें ना तें हें म्हणून आमकां मस्त एक नमुने तितली सान प्रायरी वय टॅलेंट पळोवन वय. ताका तेंची. अप्रिसिएशन केलेलें आतां तुका मुखारसून कसले सपन आसा तबलाच विशयान जेवो म्हाका एक व्हड सपन आशिल्लें की म्हाका उस्ताद शाकीर हुसेन मेळका म्हणून ताजे जाय न्ही ऑड न्ही मागीर म्हाका आर्टिस्ट जावका म्हणून न्ही म्हळ्यार म्हाका एक तबलांत लायक अजेर पावका वेर जावका न्ही के तबलांत तू आनी के मस्त शिकवायचो तबलांत तू आता तुगेले एक फर्स्ट स्टेप इतलेची कळवे वय. आनी मस्त आनी के मस्त जाकीर हुसेन अल प्लेस आर येवका जाल्यार तितले हार्ड वर्क तितलेची काम करका तुका तें मन आशिल्लें ते एक व्हड विशय लायक इतेना तू खंडीत येता तुका तांतू मनात दवरतना तुगेले एक ते विंगडाची प्रतिभा गेली व्हेरी गुड कीप इट अप आतां तुमकां अंक पुरा मेळू आशिल्ला ना तागेले आत्मविश्वासाक कशी हें जाला म्हूण दिसता ते सानस्तना दुखून चमकले निमित्त ताका ते कॉन्फिडन्स बिल्ड जाता गेले आतां कसं स्टेज प्रोग्राम जेवो कसले कोणालोटी वाजूका जेवू जाल्यार कसली ताका एक नमुने टेन्शन आसना प्रिपेर आसना म्हळ्यार प्रिपरेशन आसना म्हळ्यार प्रॅक्टीस आसना
त्यांनी तदन म्हणचे भजन तदन तो वाजिता तशी वाव तशी एक लायक या प्रायर तशी वाजू म्हणा ಸ್ವಲ್ಪ ಕಷ್ಟ ಚರಡು कळना जलारी. म्हाकाची मस्त कष्ट म्हाका कसले गोतना बट स्टील तू लायक येस आणि ते एक नॉलेज येवका जल्लरी तगेले अन्नाल अज्जाले अंतू अशा कोते न्ही वय कसं हेरिडिटरी असं- आज असं वाजिता काय पुरो? म्हणलेलं असं वय अज्जा भजन इंटरेस्ट असेल देखून म्हाका इंटरेस्ट वय वय खंडित खंडित आज तू सांदोन पळयता आशिल न्हू ना तशी आता तुगेल सुत्तान तू खंय तुका ताळ ऐकूच येता की ताळ ऐकता म्हाका म्हळ्यार आमगेल्या घरांत शुक्रार भजन आसता हा घरा भजन जाता आमगेला हा ते ताळ तेन्ना त्या ताळू ऐकता मागीर पावस येतना पावसाचे ड्रॉप्स पडटा व्हेरी गुड तावय. व्हेरी गुड ते ऐकूचे आणि कोणाने चमकतना ताजे पय्याचे साऊंड त्यावे ताळशी ऐकत आणि हे वार येतना वार येतना ऐकत लायक ताळ्याचे वय. येता न्ही वे तुका ते ताजे लायक आशिल्ले ना नॉलेज थोडे थोडे तुका आशिल्ले ना तुका वय. तांतू भितरी अट्रॅक्ट जाता तू होय व्हेरी नाईस आता लक्ष्मी तुगेल सपन कसं असतं आमगेल साहसा खातीर ताका एक सन्मान जाल्लो कॅनरा बँक स्थापन जालेल कडेन फाउंडर्स ब्रांच त्या स्थापन जालेल कडेन दुखून आता कॅनरा बँक कितले वयर पावले तशीची ताका ते जाल्लेले एक हें उडगा आसा आमकां थंय Very जाल्लेले पळय तशीची ताणी वयरी आनी के मुखार येवका म्हूण सांगून खंडित त्या होड खंडित देव तशी चलासन दिता तुमगेले मनांतुल्याका खंडितची तागेले तितले तागेले परिश्रमय असतात तुगे मागशी तो तयार असते करूकय अशी लायक विषय आता आमगेल वीक्षकांक लक्ष्मी तुगेले एक संदेश कसा दिता चेडवांक कसले एक टॅलेंट आस म्हण जाल्यारी त्या मुखार हाडका जाल्यारी कसं करेता म्हण तू संदेश दिता तांगेले केन्नाय आमी इंट्रस्ट पळोवका विंगड चेडूं करता म्हूण आमी तांकां प्रेशरायज करूं नजा तांगेले इंट्रस्ट पळोवन तांकां कसं जावका ते आमी मुखारी व्हरका तेदन आमकांय सॅटिस्फॅक्शन आसता तांकांय आसता तशी सपोर्ट करता correct, वचूं का आमी करेक्ट करेक्ट Parents आणि support प्रयोजन करू का? तांगेलो आता आमगेले साहसूची सकाळी ते पश्चिम जागरा वच्ची की उठानो ताजेले एक ध्यास वचुका कोरका म्हळ्याले तशीची लायक विषय लायक टाइम ना म्हणले कुणाचे म्हणून होय. कोणी जाल्यार साहस तू तितलेच. कसले सांगू असं हांव इतले सांगता की कोण कोण आतां म्हळ्यार सांत कोण कोण आसा तबलो वाजिताची मिगेला मणकेची तांणी लायक अजेर पावताची तबलान तू हांवय लायक अजेर पावता आमी म्हळ्यार मिगेल स्कुलांत असाची मस्त तबलाचे आनी तांणी हांवय कोण म्हळ्यार कॅनरा CBSE एक ग्रुप आसा भजनेचे तांतू आमी लास्ट इयर मस्त कडेन भजन चमकल्यांची प्राइज घेतला होय प्राइज घेतला वाव. कोटेश्वर स्वाम्यान आसतना थंय भजन करू चमकल्यांची लायक लायक विषय आणि साहस तू इतलं सान जल्दी की न्ही तुगेल प्राय सान जाल्यार तुगेली श्रद्धा भक्ती संगीताची प्रीती मस्त व्हड आसा आत्ता साहस आमगेले संदर्शन मुक्ताय करचे पयस फुडें आमी तुगेले एक भजन आयकून वचावे ऐकूया हांवें ओके कानडा राजा पंढरीचा कानडा राजा पंढरीचा वेदा नाही नाही कळला वेदा नाही कळला अंत पारयाचा कानडा राजा पंढरीचा कानडा राजा पंढरीचा निराकार तो निर्गुण ईश्वर निराकार तो निर्गुण ईश्वर जसा प्रगटला साविटेवर जसा प्रगटला साविटेवर उभय टेवुनी हात कटीवर उभय टेवुनी
हात कटीवर पुतळा चैतन्याचा कानडा राजा पंढरीचा कानडा राजा पंढरीचा हा नाम्याची कीर चाकतो हा नाम्याची कीर चाकतो चोकोबाची गुरे राखतो हा नाम्याची कीर चाकतो चोकोबाची गुरे राखतो पुरंदराचा हा परमात्मा पुरंदराचा हा परमात्मा वाली दामाचीचा कानडा राजा पंढरीचा कानडा राजा पंढरीचा विठ्ठल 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 सूपर जाला साहस तुगेल ते ताळ आस पळय ऐकेन ऐकेन म्हण दिसता भारी लाय जाला Fine. लक्ष्मी तो भजन प्रशांत नाईक म्हणून आमगेल सर गुरु हा. तांगेला शिकतर आसा ओकल तशी वय वोकल हा तशी त्यांनी मस्त सपोर्ट केलेलो आसा तबलो जेवो प्रोग्राम आपोवचे तबलो म्हणू दिवचे ताळ वाजोवचे तसं पुरे मस्त सपोर्ट केला तांकां एक धन्यवाद मग भारी खुश जाली तुगेल प्रतिभा आनीक वाडो आनी तुगेल आमगेल हे पळयलेले विक्षकांकय तांकां एक नंबर मना संतोष जावन आसा तुगेल भजन आतां आयकलींचे आमी तुगेले मुक्ताय करचे पयस फुडें एक आमी भजन आतां आयकलेले आसाची तें भारी लायक आशिल्लें सांगताची हांगा आमी मुक्ताय करताची आनी तुका आनीक लायक नाव येवो तुका कसं म्हणटाची एक तुगेल टॅलंट्स प्रतिभा आस पळय आतां सान प्रायरी सुकून तुका ते करता असतो तुगेल मनान तुला पुरा जावत तशी जपताले म्हण सांगून आमी इच्छा करताची शुभेच्छा करताची तुका कसले सांगस ना लक्ष्मी वय म्हाका एक म्हळ्यार सांगू आशिल्लें थँक्स म्हळ्यार हांकां वीर व्यंकटेश भजन मंडळी आसा आमगेले तांतू तो यंगेस्ट देवस्थानाचे नाव वय हा. तांतू तो सानूची तांतू तांकां मस्त धन्यवाद हें करता तांणी सपोर्ट करता देखून तांतू तिम्मप्पा हेगडे माम आसा आमगेलो तो खंय भजन असल्यार ताणें मागशी बसल्यार तो येद्रा आपोवन बसयता ताका तूं नेक्स्ट तबलो तुका म्हणून तशी वाजूकाई म्हणून 2-3 भजन तशी पुरे दिता असता तो आणि भजन तशी. मंडळीन तू मस्त अण्ण आसाची तर वय तांणी पुरे म्हाका लायक तबलान सपोर्ट करताची तू कशी दिसता तांणी सपोर्ट करताना तांणी सपोर्ट करताना म्हळ्यार म्हाका लायक दिसता तांणी शिकूंकय मेळटा ताका. शिकूंकय मेळटा तांगेलांक सुकून तांणी लायक आनीक लायक वाजया म्हण दिसता न्ही वय, वय. तांगेल पळोवन आनी आमी वाजीत तशीची म्हणून तो वय करता, करू करता. पळयता करता तशी. खंडीत जाता येते ना तशी मस्त जणांनी सपोर्ट केलेलो आसा आमकां तशी ताका मुखारसून आनी काही सपोर्ट मेळका पुरे जना लागीं तेंचे सांगचे थँक्स पुरे जनाक कोण कोण तांकां वय. सपोर्ट करता आसत. ಧನ್ಯವಾದ ವೈ ತಾಗೆಲ್ಲ ಆನು ಅನ್ನಲ್ ಏನ್ ಕಷ್ಟ ಸಾಕ ಸಪೋರ್ಟ್ हा अन्नान सपोर्ट मस्त ಆನು आसा. ವಜ್ಜಿತ್ ಕಿ ತಬ್ಲ ನಾನು म्हाका सांगू दित की एशी वाजूका म्हळ्यार आनी काही लायक व्हिडिओज जावपा पेटयता हे व्हिडिओज पळय हा, लायक आसा हे वाजय ताका व्हिडिओ तशी. पेटयता ವೆರಿ ಗುಡ್ ವೆರಿ ಗುಡ್ प्रोग्राम असल्यार पुरे ओपन घेता वय वच्चा ओरी आणि म्हाका हेल्प करता तबल पुरे ओंजाक हो आता तू सांग आज हांव तुवें हाडल पळयले वय हय व्हेरी गुड वंडरफुल येते ना भारी खुश जाली तुम्ही दोगांनी वेळ काढून आता तुगेला अनु घेऊन आयला तुका न्हू हांगा वय हय खुशी जाली तुमकां धन्यवाद हांगा येयल्याक आनी विक्षकांकय मस्त तुमगेले विषय आयकून खुशी जातली म्हणून हांव लेखता आमगेले एक थँक्स विश्व कोंकणी केंद्र टिमाक आनी तुमकांय माय तुमच्या सपोर्टांनी आज आमी
हंगा इंटरव्ह्यू काढलं सपोर्ट म्हणजे तुगेला असं चरडात आहे टॅलेंट तुम्ही त्या दिवशी कॉल केलेला मी गेला माग त्याला मी गेला मन सांगलं तुगेल इंटरव्ह्यू असं रॅप करा म्हणून तर म्हाका इतली खुशी झाली वय वेदवा व्हेरी गुड व्हेरी गुड आणिके तुका हो दೊಡ್ಡ ವೇದಿಕೆ वचितशी जावो इथेना आमगेल सगळाले तुका शुभेच्छे आता वीक्षकांकय एती सांज चरडाले एक उमेदी इंटरेस्ट संगीताचे प्रीती तागेल श्रद्धा आणि तागेल परिश्रम त्या आम्ही सगळ्यांनी अंत भितरी घेवक गेलेली प्रेरणा आसा तशीची तागेल ताळ तागेल तबलाचे ताळ आमकां सगळ्याले घरांत पावो ऐकूया म्हणून सांगताची आम्ही हांगा मुक्ताय करताची तुमक सगळ्यांक देव बरें करो नमस्कार.